तेका नगरांत आनी गांवांत वचून जेजू शिकोवन दीत जेरुजाल्याची वाट चलतालो तेन्ना कोणे केल्यान ताचे लागीं विचारले, सायबा सोडवण जोडटले ते थोडेच न्हय, ताणें तांकां अशी जाप दिली. अशीच दारवटांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात, कित्याक जायते जाण हांव तुमकां सांगतां भितर वचूंक सोदतले पूण तांच्यान जावचें ना. घराचो दोनी भितर वचून दार धांपले उपरांत तुमी भायर रावून दारार मारून म्हणूंक लागतल्यात दोनी आमकां दार उकोड, आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो तुमी खंयचे ते हांव नकलो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात तुज्या मुऱ्यान आमी जेवले हांव आनी पियेले हांव आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकोवन दिली, आनी तो तुमकां सांगतलो तुमी खंयचे ते हांव नकलो. वायट कोत्तेल्या न्हू सगळे तुमी म्हजे सरशिले पयस सरात. आब्राम इजाक जाकोब आनी समेज बाकनार देवाच्या राजा भितर आसलेले आनी तुमकां भायर उडयलेले पळोवन थंय रोडणे आनी दांत किल्लोन्ने जातले. उदेंती अस्तमते उत्तरे आनी दक्षिणी थावन लोक येतलो आनी देवाच्या राजान जेवणाक बसतलो आनी पळयात आतां निमाणे आसात ते पयले जातले आनी पयले आसात ते निमाणे जातले. वय बाबड्यानु देवासांवांच केल्याच पुरो ना, पूण आमी बरें करूंक जाय, वायट सोडूंक जाय. दुसरो कोत्ता सगले कोत्ता म्हणून हांवें वायट केलें जाल्यार देव म्हाका ओळखो ना अशें म्हणटलो. देवाच्या राजान हांव पावचो ना म्हणटच बरें करुया. हांव बरें कोत्ता तें पळोवन दुसऱ्यान बरें करूंक जाय. जेन्ना आमी बरें कोत्तेलें आमकां इनाम स्वर्गार मेळटलो, देव आपल्या राजान आमकां घेतलो.